आज PWD लेबर सप्लाय सोसायटी तांकां इंडियन नॅशनल ट्रेड युनियन काँग्रेसान फुल फ्लॅज सपोर्ट केला. ते परत एकदा एक आपले वेता घेऊन हांगा येयल्ले आसा आझाद मैदानाचेर. खरें म्हणजे 27 एप्रिलाक आमी एक मेमोरेंडम दिल्लो प्रिंसिपल चीफ इंजिनियर आनी आमचो ऑनरेबल PWD मिनिस्टर ते दिगंबर कामत तांकां सविस्तर म्हायती दिल्ली की कशे हांचे प्रॉब्लेम्स आसात. हे जे कामगार PWD लेबर सप्लाय सोसायटीन आसा तांचे कितें इश्यूज आसात आनी इश्यूजच सांगूना ते कशे रिजॉल्व करपाक जाय विदीन द फ्रेमवर्क ऑफ लॉ हे सगळे तांकां आमी दिल्लेले. आनी आमकां एश्युरन्स दिल्लें की इमिजिएटली आमी लिगल लॉ डिपार्टमेंट आसा पळय तांकां ते धाडून तांचो कितें तो ओपिनियन घेवन आमकां कळयता म्हणून. सो इन दॅट कंटेक्स्ट ऑलमोस्ट आमी एप्रील मे म्हयनो वाट पळयलो. मे म्हयन्यान आमी हांगासर एक दीस प्रोटेस्टूय केलो कळ्ळें न्ही. की प्रोटेस्ट आशिल्लो की सरकाराक जाग दिवपा खातीर की इतलीं वर्सां हे जे कामगार आसा तांकां आतां तरी तुमी न्याय दियात म्हणून आमी एक मे हांगा ह्याच जाग्याचेर एक फूल डे प्रोटेस्ट केल्लो. आमकां अपेक्षा आसलेली की मेच्या एंड पर्यंत आमकां सरकार कितें ना कितें रिवर्ट करतलो. तरी आसतना सगळ्या लोकांनी सगळ्या भुरग्यांनी सगळ्या कामगारांनी पाश्यास काडले, पेशन्स दवरले. कित्याक सगळ्यांक दिसतालें की सरकार आमच्या बद्दल विचार करतलो. कित्याक ही सगळीं आमची गोंयचे लोक, गोंयची भुरगीं जवळ जवळ गोंयांत ऑलमोस्ट 2700 अशे लोक आसात. त्यांचो इश्यू आसा. सो एक अपेक्षा आशिल्ली की सरकार आयज ना फाल्यां मे एंड पर्यंत आमकां रिवर्ट करतले. बट शॉकिंगली जून फर्स्ट वीक जालो तरी आमकां कांयच रिवर्ट केलो ना. म्हणून आमी वॉलंटरीली आमी PWD डिपार्टमेंटान गेले आनी डायरेक्टराक मेळ्ळे वचून आनी ताका आमी स्वतावन विचारलें की कितें आतां स्टेटस कितें आमचो मेमोरेंडमाचो. तुमी जो आमकां एश्युरन्स दिल्लो ताचो आतां स्टेटस कितें आसा. सो आमकां कळयलें गेलें की CMाचो अजून मिटींग जावपाची आसा टू टेक अ फायनल कॉल. बट वी आर पॉझिटिव्ह. म्हणून त्या दीस आमी जेन्ना PWD डिपार्टमेंटान गेल्ले आमी मिडिया भावाकूय सांगिल्लें की रिस्पॉन्स इज पॉझिटिव्ह आनी पॉझिटिव्ह वेन सरकार फुडें वता. सो आमकां दिसलें की एश्युरन्स दिला आनी जेन्ना आमकां डिपार्टमेंटाच्यान कळयलें वयता की सकारात्मक रित्या आमचे जो विशय आसा तो हाताळो वयता म्हणून सो आमी पाश्यास काडून वगी आशिल्ले. सो तशें आमी आमच्या कामगार भावाकूय कन्वे केल्लें की बेश्टोच बोवाळ करया नाका, सरकाराक थोडो टायम दिवया. सो जून म्हयनो आमी फूल वाट पयली. जून म्हयनो तरी आमकां रिवर्ट कांय ना. अजून आमच्या मेमोरेंडमाक रिप्लाय ना. एकाय कामगाराक अजून रिप्लाय धाडलेलो ना. सो आतां जुलय सोंपपाक पावलो. सो आतां आमकां दिसता इनाफ इज इनाफ. म्हणजे ऑलमोस्ट आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक जे सरकारा खातीर काम करता, जेका डिस्क्रिमिनेट केले वयता सरकारी डिपार्टमेंटान, तेंची वेताक सॉल्व करपाक जर सरकाराक आनी कितलो टायम जाय. अजून आमकां रिवर्ट येना. CM अजून थंय लक्षय दिना. कित्याक मिटींग केन्ना जातली. जूनच्या फर्स्ट विकाक मिटींग जातली म्हटलेली आमी. आतां जुलय लास्ट वीक आयलो तरी अजून मिटींग जाल्लेली ना. सो असो जर विशय जालो जाल्यार 2-3 म्हयन्यांनी कोड ऑफ कंडक्ट लागतलो आनी परत हे आसा तशें 5 वर्सां अशेंच उलत उरतले. सो अशें जावपाक दिवपाचें ना. आमी इंडियन नॅशनल ट्रेड युनियन काँग्रेस खंबीरपणे आमच्या ह्या गोंयच्या भुरग्यांच्या फाटल्यान आसतले. आनी आमी आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांच्यान सरकाराक शिटकावणी दिवंक सोदता की आतां ती असेंब्ली येता ते असेंब्ली भितर ह्या कामगारांचो प्रश्न सॉल्व जावंक जाय. त्या दीस जेन्ना आमी पावर डिपार्टमेंटान मोर्चा व्हेलो मिटर रिडराचो अंडर द बॅनर ऑफ इंडियन नॅशनल ट्रेड युनियन काँग्रेस, आमकां नेक्स्ट डे दिसा CMन प्रेस कॉन्फरन्स दितली, कॅबिनेट घेतली आनी प्रेस कॉन्फरन्स दिली की आमी जे कॉन्ट्रॅक्टर भुरगे आसा तांकां आमी कन्फर्म करतले म्हणून. आमी थँक्यू म्हणटा CMाक. ते ज्या तरेन तुमी बाकीचे कॉन्ट्रॅक्ट वर्कराचो जो विशय हाताळा तसोच हो PWD लेबर सप्लाय सोसायटी हे जे कामगार आसा हे तेच काम करता. रेग्युलर एम्प्लॉई जे काम करता पळय डिपार्टमेंटांनी तशेंच हे लोकूय काम करता. म्हणजे डेटा एंट्री ऑपरेटर जावं, मल्टीटास्किंग स्टाफ जावं, आनी कसलो हेल्पर पोस्ट जावं, सगळ्या तरेचे बिलिंगाचें काम जावं, खंयच तें काम कमी पडना. अशें आसतना हांकां डिस्क्रिमिनेशन कित्याक. तांकांय रेग्युलर पे मेळपाक जाय. तांकांय रेग्युलर परमनंट एम्प्लॉईचो जो बेनिफिट्स आसा ते आमकां ह्या सगळ्या आमच्या कामगार भावांक मेळपाक जाय. म्हाका दिसता तेंचीय फॅमिली आसा, तांकां खंय ना खंय एक बरो स्टँडर्ड ऑफ लिव्हिंग जगपाचो एक हक्क आसा आनी तो मेळोवपा खातीर आमी तांच्या वांगडा सदांच आसतले. आनी आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमांच्यान हांव सरकाराक सांगूंक सोदतां की तुमची राजकारणां सायटीक दवरात आनी आतां तरी हो प्रश्न सोडयात. आनी आमी फर्स्ट मिटींग जी 14 एप्रिलाक हांगाच जाल्ली गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्सान तेन्ना काही पत्रकार भाऊ आशिल्ले त्या दीस आमी त्या दीस सांगलेले की हितून राजकारण इन्वॉल्व करूं नाकात. जो सरकार हो प्रॉब्लेम सॉल्व करतलो तेज्या वांगडा सदांच हे भुरगे आसतले. पूण अजून आमी सरकाराक सांगता की अजून आतां तरी बाबा ह्या लोकांची कामां करात. आनी ते व्हडलेशें न्ही, तुमकां कायद्यान तेका प्रक्रिया करपा खातीर तुमकां जजमेंटूय दिल्लो आसा. म्हणजे अशें ना की फाल्यां तुमचो सेक्रेटरी जो बसला पळय IAS ऑफिसर्स आसतात
चडशे टायमार तेच फायली मूव करनात. तांकां जर ओवरऑल करतलो जाल्यार तुमकां सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंटूय आसा. सो अशें ना की फाल्यां कोण तो सेक्रेटरी बसला तो जर एक रिमार्क घाली जाल्यार फायल पेंडींग उरतली. गरज आसा ती इच्छा शक्तीची. आनी इच्छा शक्ती कोणा खातीर? आमच्या गोंयच्या भुरग्यांच्या बऱ्या खातीर. हितूर कोण शर्मा वर्मा आनी अगरवाल ना. हितूर आमचे नायक आसा, गांवकार आसा, जल्मी आसा, गावडे आसा, गोंयकार आसा. अशा भुरग्यां खातीर जर आयज सरकार आपले लिमिट्स क्रॉस करून जर हांकां बेनिफीट दिवंक शकना जाल्यार सरकार जाय कोणाक. आमी अजून सांगता 3 महिने 500 काडले. परत एकदा सांगता हे असेंब्लीक ह्या कामगारांचो जो PWD लेबर सप्लाय सोसायटीचे कामगार आसा त्या कामगारांचो प्रश्न सॉल्व जावंक जाय. ना जाल्यार आमच्या आंदोलनाची तीव्रता पळय ती वाडटली आनी ती हांगाच्यान सुरवात जातली. आनी आमी परत सांगता की सप्टेंबर म्हयन्याच्यान जर आमच्या असेंब्लीन जर आमकां एश्युरन्स मेळना आनी सॉल्व जायना इशू सप्टेंबर म्हयन्याच्यान आमी आंदोलन प्रखर तीव्र करतले. कित्याक आयज कितलेशेच लोक रिटायरमेंटाक पावल्या. कोण जबाबदारी घेतलो तांची? आतां कोणाची 1 वर्स आसा, कोणाची 2 वर्सां जाल्या. इतली वर्सां बाबड्यान थंय काम केलां, तांकां कसलोच बेनिफीट ना. सो इन दॅट कंटेक्स्ट कोणा कडेन वचपाचें? आनी ही जर तुमी कामां करना आनी व्हडलोसो बजेट ना ताका. म्हाका दिसता तुमी जो PWDचो इन्फ्रास्ट्रक्चर बजेट काडटा पळय ते जर तुमचे ते कमिशनां जर सायटीक काडी त्याच्या पेक्षा कमी हेंचो बसतले अशें आसा. गरज आसा फक्त इच्छा शक्ती. हेंच्या खातीर काम करपाची इच्छा मातशी दवरात. हांव सरकाराक नम्रपणे विनंती करता की तुमकां जर दिसता की गोंयच्या भुरग्यांचें बरें जावंक जाय आनी तुमी ह्या गोंयच्या लोकां खातीर आसा जाल्यार प्लीज ह्या लोकांचे इश्यू सॉल्व करात. तुमकां सगळें दिल्लेलें आसा, सगळें डॉक्युमेंटेशन दिलां, सगळे डिटेल्स दिला. फक्त तुमची एक इच्छा शक्तीची गरज आसा. आनी म्हजें घर स्कीम तुमी जशें करता तसो म्हजो जॉब, म्हजी नोकरी हे सेफ करपाची सद्या मातशी तुमकां देवान बुद्ध दिवची अशें हांव देवा कडेन मागतां. आनी परत एकदा ह्या प्रेस माध्यमांच्यान सरकाराक शिटकावणी दिता की येता त्या असेंब्लीक PWD लेबर सप्लाय सोसायटी ह्या कामगारांचो विशय कायमचो सॉल्व जावंक जाय आनी तांकां कायमस्वरुपी रोजगाराचे बेनिफिट्स आसात, कायमस्वरुपी नोकरेच्यो बेनिफिट्स आसात ते तांकां सगळें दिल्लेले आसा. आमी ते तांकां मेळपाक जाय. आमी अपेक्षा धरता की सरकार हेजेर रिवर्ट करतलो. ना जाल्यार आंदोलन सप्टेंबर म्हयन्याच्यान तीव्र जातलें. कित्याक आतां परत एकदा सगळे कामगार म्हणपाक लागले. गोंय सद्या म्हणत आसा की इनाफ इज इनाफ. कामगारूय म्हणटले की इनाफ इज इनाफ. सो हांव परत एकदा सांगता असेंब्ली सेशनान तुमी हो विशय सॉल्व करात. तांकां रेग्युलर परमनंट नेचर ऑफ जॉब जे आसात ताचे सगळे बेनिफिट्स त्या कामगारांक मेळोनी. तुमकां जर कितें प्रॉब्लेम दिसता जाल्यार आमकां कॉल आउट करात. तुमकां कितें दिसता आमकां कॉल आउट करात. आमी कामगार प्रतिनिधी जे आसा पळय ते बसून सॉल्व करपाक रेडी आसा. बट एकदा बसून हो विशय सॉल्व करुया. हो ताटकळत दवरुया नाका. अपेक्षा धरता की सरकार सॉल्व करतलो आनी वाट पळोवतलो. टोटल कितके आसा? टोटल PWD लेबर सप्लाय सोसायटी 2700च्या आसपास वर्कर्स आसात. ऑल ओव्हर गोंयचे सगळे? ऑल ओव्हर गोंयचे आनी गोंयकार सगळे. तांकां जवळ जवळ 18 वर्सां सुद्दां जाल्ली आसा, कोणाक 20 वर्सां जाल्ली आसा, 23 वर्सां जाल्ली आसा. थोडो रिटायरमेंटाक आसा हांगासर. आनी आमी एक ऑब्जेक्शनूय फायल केल्लेले फाटीं. अशें डेली वेजीस आमचे गोंयच्या भुरग्यांक कामार घेता तांकां ते बाबडे जॉयन जाता एक अपेक्षेन. म्हाका दिसता ही प्रेस कोणाक जड वयता आसतली. ते पुलीस जे आमकां आमची देखरेख करपाक आसा पळय मातशें तेंचेरूय लक्ष दिवचो. सो जवळ जवळ 300 भुरगीं 300 डेली वेजीस लेबराची एडवर्टिजमेंट आयिल्ली आनी आमी ताका ऑब्जेक्शन फायल केल्लें की अशेंच आमच्या गोंयच्या भुरग्यांची फकाणां करनाकात. एक बेकार आसलेलो भुरगो अशें धरता की PWD लेबर सप्लाय सोसायटी डेली वेजीस म्हणून तो अपेक्षेन कामाक येता की आयज ना फाल्यां म्हजो आमदार म्हजो मंत्री म्हाका हांगासर परमनंट करतलो. पूण अपेक्षा भंग जाता. ही भुरगीं अशीच जॉयन जाल्ली. गेल्या 5 वर्सां पयलीं आमी अशेंच आंदोलन केल्लें हांगा आनी तांकां टेम्पररी स्टेटस लावन घेतलो. दुख्ख दिसता की आयज परत आंदोलन करचें पडटा की ताका परमनंट नेचर ऑफ जॉब हे बेनिफीट दिवपा खातीर. अराउंड 10 CRच्या आसपास जाता टोटल. ताजो बॅकलॉग तांकां क्लियर करचो पडटलो. PWD मिनिस्टर जो आसा पळय PC इज द चेअरमॅन आनी PWD मिनिस्टराचे अखत्यारीत हे सगळें जाता. ताची इच्छा शक्ती ना आमकां करचें म्हणून आमी दिला. तेणी आमचो जेन्ना मेमोरंडम आमी दिला ते इमिजिएट डे PWD मिनिस्टरान तो मार्क केल्लो हायर ऑथॉरिटी लॉ डिपार्टमेंटाक. आनी आमी जेन्ना डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशन फळदेसाय आसा ताका मेळिल्ले तेन्ना तेणी सांगिल्लें की वी आर वेटिंग फॉर CM's मिटींग. CM कॉल घेवपाचो आसा आनी सकारात्मक रित्या तुमचे प्रपोजल आमी फॉरवर्ड केला. म्हणजे एक पॉझिटिव्ह आमकां बाजूय सांगिल्ली आनी आमी कन्वे केल्लेले. पूण हेका खंय ना खंय एक टायम बाउंड प्रोसेस आसता. CM डिसिजन घेतलो म्हणून आनी 2 वर्सां रावूंक शकना. CM आनी 4 महिन्यानंतर इलेक्शनाक वतले मागीर कितें करतले भुरगे?
सो आयज ऑपॉर्च्युनिटी आसा कितें बरें करपा खातीर तर बरें करात न्ही आनी कोणाची वाट पळयताय आनी सेकंडली तो लेबर सप्लाय सोसायटीन डेली वेजीस घेता पळय तो प्रोसेस पयली बंद जावंक जाय की भुरग्याची फकाणां करतात ते म्हणजे कोण भुरगो जर 22-25 वर्साक डेली वेजीसाक जॉईन जालो तो 35 वर्सां पर्यंत डेली वेजीसूच उरता ताका मागीर टेम्पररी स्टेटस लागतलो केन्ना परमनंट जातलो केन्ना काय बेनिफीट ना ताका गव्हर्मेंटान एक सांगलें 10 वर्सां जे कोण रेग्युलर तांकां रेग्युलर तेन्ना हेंचो विचार जावंक ना. सो गव्हर्मेंटान जो सांगला पळय तो कॉन्ट्रॅक्ट जे डायरेक्ट डिपार्टमेंटा अंडर आसा त्यांच्या बद्दल गव्हर्मेंटान सांगला बरोबर. आनी सरकार दर फावटी सांगीत आसा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो आमी मिटर रिडराचो इश्यू जेन्ना येयल्लो तेन्ना सरकारान नेक्स्ट डे सांगलें की आमी करता म्हणून आनी आमी अभिनंदन करता सरकाराचें की पूण तुमी तसोच हेंचो विचार कित्याक जावंक ना काय म्हणटा. पूण हेंचो अजून आमकां रिवर्ट केल्लो ना की हे PWD लेबर सप्लाय सोसायटी पण जेन्ना PWD आनी वेकन्सी काडटा तेन्ना हे लोक परत थंय एप्लाय करिनासले. तुमकां खबर आहा न्ही जॉब कशे दिले वता गोंयांत ते जेन्ना तुका गायडलायन्स आसात सर्क्युलर्स आसात की सिनियरिटी कन्सिडर करात पूण ते केले वचना हांच्यांनी हे जॉब कितले फावटी एप्लाय केला तांकां कन्सिडर केले ना एक्सपिरियन्स आसून आनी आतां सरकार जो एप्रेंटीस काडटा पळय ही सुद्दां थट्टात एक आसा हांगा एक एक्सपिरियन्स आसलेल्या भुरग्यांक केन्ना कन्सिडर करूं ना हे 1 वर्स एप्रेंटीसशीप घेतलेल्यांक कन्सिडर करतले म्हणजे बरी एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी करपाची इच्छा शक्तीच ना आयज गोंयांत कितलेशेच भुरगे बेकार उरतात तांच्या खातीर एक बरी एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी करपाची हें सरकाराचें प्राधान्य आसपाक जाय पूण थंय लक्ष दिलें वचना दुर्दैवान पॉलिसी कसल्यो केल्यो वता कसिनो पॉलिसी केली वता मायनींग पॉलिसी केली वता टावन अँड कंट्री प्लॅनिंगाची पॉलिसी केली वता पण आमची एग्रीकल्चर पॉलिसी आमचो एज्युकेशन पॉलिसी आमची एम्प्लॉयमेंट पॉलिसी हेजेर लक्ष दिवपाक सरकाराक टायमूच ना आमचे सिनियर आसात जे आतां रिटायरमेंटाक पावला तुमी तेंच्या तोंडान हेका कितें तेंच्यांनी फेस केला माझे नाव लक्ष्मण मधू हरण हांव पेडण्या वॉटर सप्लाय आयज जवळ जवळ 20 वर्सां जाली काम करता अजून तेजो बेनिफीट कांय ना एक जर घर बांदतलो तर आमकां लोन मेळना ट्युशन फी ना रेग्युलर जे आहा तांकां 33,000 ट्युशन फी मेळटा बोनस आमकां 1,000 मेळटा तोय 3-4 वर्सां दित ना ते कमी सॅलरी लीव आमकां कमी कितें आमची फॅमिली आहा जो पगार आहा तो आमकां खूब उंच दिता जे रेग्युलर काम करता तितलेच काम आमी करता न्हू कितें समान वेतन समान कायदो हो गव्हर्मेंट म्हणटा की समान वेतन समान कायदो तर तो कायदो खंय गेलो म्हणून हांव सरकाराक विचारूंक सोदता गेली कितली वर्सां आमी काम करता ह्या आयज कामगारांचेर आमचेर अन्याय जाता आनी आमकां न्याय दिवंक जाय तर न्याय कोण दितलो तो गोंयचो मुख्यमंत्री आहा आयज सगळ्याक म्हणटा की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बरें केलां तशेंच ह्या कामगारांचें तेणें बरें करूंक जाय आनी आमकां न्याय दिवंक जाय जर सगळ्या कामगारांचें जर बरें केलें तर फुडें BJPकच हे लोक परत निवडून हाडटले BJPन बरीच डेव्हलपमेंट केल्लें आहा कितें जे इव्हेंट करता हे करता तेका जो कोट्यांनी जो पयसो घालता तो सरकारान बंद करचो आनी तोच पयसो फंड आहा तो रेग्युलरायझेशनाक कामगारांक दिवचो आनी कामगारांक जो न्याय आहा तो न्याय मेळोवन दिवचो कितें जे आयज हाल अपेक्षाक हे करून कामाक वयता हांव आतां कितले तेंप जालो हांव सारको ना पण तरी आसतना हांव येता तर आमच्यार अन्याय जाल्लो म्हाजे आतां 2 वर्सां उरले 28 हांव रिटायर फुडें कितें करपाचें जे रेग्युलर आसले तांकां बेनिफीट मेळटले आमकां कितें बेनिफीट मेळटले आनी फुडें आमी कितें करपाचें तेन्ना म्हाजें एक मागणें आहा कामगारांच्या वतीन की मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हेणें आमकां कामगारांक न्याय दिवचो आनी येताचे आमचे बजेट आहा ते बजेटीन आमचें सँक्शन करून आमकां दिलासो दिवचो इतकेच म्हाजे सरकारा कडेन मागणें आहा परमनंट खातीर कितले फावटी अप्लाय केला परमनंट करपाक आमची एज जाल्ली आहा न्हू तेज्या पयलीं केली पयलीं आमकां डेली वेजीस म्हणून घेतले आनी तेंचो रूल आहा 8 वर्सां जाल्या 10 वर्सां 8 वर्सां जाल्या शिवाय टेम्पररी स्टेटस ना आतां टेम्पररी स्टेटस आज जाली आतां 15 वर्सां जाली कळ्ळें न्हू जर 20 वर्सां सर्वीस जाली फुडें कितें आमी आतां करपाचें मागीर इतकी वर्सां सर्वीस करून ह्या टिमा आमी लोकां खातीर आहा लोकांची आमी कामां करता तर सरकारान आमकां न्याय दिवंक जायो न्हू कितें कितलेंच काम करता आमी करपाचें कितें तेन्ना हेजी तत्काल घेवची
ती हांव गोवा सरकारा कडेन मागता आनी येता ते विधानसभेन आमचो कामगारांचो प्रश्न तो सुटावो करपाची हेच माझे मागणे आहा आनी काय ना. पूण आतां जर पळयली येता ती विधानसभा फक्त 3 दीस आसा, तातूंत 3 दिसां भितून तुमचो विशय येतलो असो दिसता तुमकां? ऑफकोर्स येवंक जाय. हो प्रश्न 2700 लोकांचो आसा कळ्ळें न्ही, आनी 2700 लोकांचो प्रश्न जर सोडोवपाक म्हाका दिसता चड व्हडलो तो टायम ना सरकाराक, आनी ऑपोजिशनूय हाका सपोर्ट करतले. म्हणजे ज्या गजालींक ऑपोजिशन ओपोज करता ती बिलां मांडपाक तयार आसा सरकार, आनी जे गजाल सर्वानुमते जे विशय सॉल्व जातलो ते करपाक हेंकां टायम जाय. एका मिनटाचो प्रश्न आसा. फक्त गरज आसा, हांवें परत एकदां सांगलां, गरज आसा बऱ्या इच्छा शक्तीची. कामगार आमचे गोंयचे कामगारांचे बरें करपाची फक्त इच्छा शक्ती जाय. हो प्रश्न सुटोवंक शकता. आम्ही PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत आता मेळ्ळे, तुमकां सांगलें की 27 एप्रिलाक आमी मेमोरेंडम दिला आनी टायम येना म्हणजे हे सगळे भुरगे दर शेनवारा म्हाका दिसता रवींद्र भवनात सेवाक मेळटाले का ना. चालू जाल्ले आनी तांच्यांनी तुमकां सांगता गेल्या 5 वर्सां पयलीं अशेंच आमी आंदोलन केलें, तांकां टेम्पररी स्टेटस मेळिल्लो. आमकां अपेक्षा आसलेली की सरकार परत एकदां करतले, पूण दुर्दैव की इतलीं वर्सां ते मेळून दर शेनवारा रवींद्र भवनात वचून तांचो विशय सॉल्व जाल्लो ना, म्हणून तांकां आज बेगीन रस्त्यार उतरचें पडटा. म्हाजें नांव हांव काणकोण सावन येयल्लें आहा. काणकोणच्यान ते पेडणे मेळ्यांक पावले आहा. कामगार म्हाज्या भावान आनी भयणीन विचार करपा जाय. तेन्ना हांव आतां रिटायर पावपाचो जालो, पूण अजून सरकारान कांय केलें ना. सेवन पे ना, आतां 8 पे लागपा लागलो. तेन्ना हें सरकारान विचार करपा जाय. आनी म्हाका दिसता हांव आतां येता हांगा सांगलें, सरान सांगलें म्हाका तुजो आमी येयला आनी भुरगे कांय येयले ना आनी खूब कामगार आसात ते येयले ना. काम चालू आहा पूण आमी हांगा पावले थोडे ते येयले ना. कित्याक आमी तांकां 2-3 फावटी मेसेज केली, सांगलें, पूण ते हांगा पावले ना. तेमी बी काम बंद करून हांगा येवपा जाय आशिल्लें. हो आवाज जो आहा तो आज ह्या पणजी शहरांत सगळ्याक पावपा जाय. म्हाका एक इच्छा आहा, एक हांव आतां घोशणी दिता, हम सब सोडचिना रे सोडचिना, सोडचिना रे सोडचिना, सोडचिना रे सोडचिना, जिकल्या बरा सोडचे ना. माझे नाव सुभाष शेट्टी. हांव 2002 सालात जॉईन झाला. 14 एप्रिल 2002 सालात जॉईन झाला आणि 2003 सालात PWD लेबर सोसायटी स्थापन केली आमच्या पर्रीकर CM असताना. तर आता अजून पर्यंत आमकां कसलीच फॅसिलिटी ना आसत. म्हाजी केळयेक आतां धाकटे 9 आसा. दुख्ख दिसता म्हाका. ते म्हाकाय जाता की डॅडी आमचे फुडें कितें म्हाजें जातलें. ते पेडणे तालुक्यात फर्स्ट केले. ते बेचार कितें करून फुडें आतां आमकां पेन्शन आसा ती कितें दुख्ख दिसता आमकां आतां. ते चेडूं म्हाजें फर्स्ट येतात हेतून सगळ्या फॅसिलिटी ते म्हाका म्हणटा हांव फर्स्ट रँक घेता आनी तूं फुडें म्हाजें कशें कितें करतलें. हांव कितें सांगपाचें ताका आतां. गव्हर्मेंटान म्हाजें दुख्ख म्हाजें पळोवपाचें आनी ते सगळें रेगुलर जे काय फॅसिलिटी मेळटा ते आमकांय मेळोवन दिवपाचें अशीच तेंचे प्रार्थना करता. आनी जी काय आमची महालक्ष्मी देवी आसा तांणी तांकां बरी बुद्धी दिवपाची इतलें हांव उलयतां आनी कांय ना. हांव सोसायटी फोंडाच्यान उलयतां. म्हाका जाले आतां 10-12 वर्सां. म्हाका 12 वर्सां जालीं जॉईन जावन. आनी आमी पयलीं आमी सोसायटी अंडर आशिल्ली. आमकां स्टेटस लागून 3 वर्सां जालीं. पूण आमी सगळे रेगुलरचे कामां करता पूण आमकां अजून कांय अशें सॅलरी म्हणटा तें सारकें मेळटा. आमकां कसलीच वॅल्यू ना. आमकां ना पेन्शन 2-3 वर्सांक 1000 मेळटा आमकां. सो हांव रिक्वेस्ट करता कितेंय करून तुमी आमचें प्लीज हें एक्सेप्ट करा. आमकां रेगुलर किंवा आमकां सेम पार करपाचें, सेम स्केल लावपाचें ट्राय करा प्लीज. म्हाका बाबा जाय जाली 30 वर्सां जालीं हांव कामां आसलें हिंगा आनी आमचें आजून कांय जावं ना. आमी आमचे पयशे करून पोट भरताय आनी आतां आमकां आमगे भुरग्यांक शिकोवपा न्ही आमकां कांय आसना. आमी आमचे लोन हें तें कोण भांगर दवरून भुरग्यांक शिकयताय. आमकां कितें फॅसिलिटी दिवची भुरग्यांक शिकोवपाक जावं आमची कामां कितें प्रस्ती करची ही आमी मागताय. सगळीं एकठांय जाय. आमी जाय त्रास काडटा येवपा चलोन येवपा कितें येवपा आमकां कांय आसना. म्हजे पांय पासून दुखता येवपा कामां तशी येता. आतां आमगे चड वर्सां ना
थोडी वर्स इल्ले 5 वर्स इल्ले आमगेली आनी आमगे कितें मागीर लायफ ही आमकां आमगे गोवोरमेंटान आमकां कितें दिवचें कितें आमकां फॅसिलिटी दिवची आनी आमचें कितें बरें चिंतचें हें आमी मागताय ओके बरें थँक्यू थँक्यू तुम्ही पहिले आता कामगार फक्त आपली व्यथा म्हणटा तुम्ही त्यांची दुःख पळयल्या ते प्रत्येक कामगाराचे दुःख आसा कळ्ळें न्ही तांकां रडू येता इतले त्यांची घरची परिस्थिती जर पळयत तुमी न्ही आनी हें कोणा खातीर जालां हें सरकारा खातीर जालां तुमकां जजमेंट येवन तुमकां कायद्याच्या चौकटीन सगळें दिवन जर तुमकां आनी टायम काडचो पडटा जाल्यार तुमचो उपयोग कितें म्हणजे हांकां आपलो अपलिफ्ट करपाक रायट ना अशी परिस्थिती सरकारान हाडून सोडल्या की फाल्यां फक्त हांकां जगण्या पुरते आनी बिलां भरण्या पुरते तांकां पगार दिलो वयतलो अशी सरकार सध्या सिस्टम करता काय कितें असो प्रश्न पडटा म्हणजे फाल्यां जर हांच्या भुरग्यांक एडमिशनाक कोणाक मेडिकल फॅसिलिटी कोणाक घर बांदपाक जर कितें पयशे जाय जाल्यार म्हाका दिसता सरकारची अपेक्षा आसतली की हांच्या कार्यालयान की हांच्या मिनिस्टरा कडेन वचून लोकांनी भीक मागची की म्हाज्या भुरग्याचें एडमिशन आसा म्हाज्या भुरग्याचें ऑपरेशन आसा म्हाजे कडेन पयशे पावना तुमी दियात अशी अपेक्षा करता सरकार काय कितें तांकां फक्त तांचो हक्क जाय आनी तो घेतल्या शिवाय आमी रावचे ना तुमच्या माध्यमांच्यान परत एकदा सांगता की हे असेंब्लीक ह्या कामगारांचो प्रश्न जर सॉल्व जायना जाल्यार गोंयभर आंदोलन आमी पेटयतले इतलें हांव सांगता थँक्यू